सरकारच्या खात्यामार्फत आणि आमच्या उटा संघटनेमार्फत संयुक्तरित्या जावपाचो पहिलोच असा. मंगेश आणि दिलीप हे आमचे प्रेरणास्थान असा. आज मंगेश जर असलो जर 32 वर्षाचो असलो, वयाच्या 26 वर्षाचे त्यांनी बलिदान असा. तसेच दिलीपाचे असा. हांव युवकांक म्हजो उलो मारपाचो आसा. मंगेश आणि दिलीपाचे जे अर्धवट स्वप्न असा, त्या समाजातल्या शेवटच्या घटकापर्यंत जे त्यांचे न्याय अधिकार घटनेनुसार अधिकार असतात तो मेळोवपा खातीर आणि ही प्रेरणा घेवपा खातीर सगळ्यांनी सदोदीत कार्यरत रावचे होच आमकां संदेश दिवपाचो. मागणी किती पुराय जाणा? मागण्यो आमच्यो चालू आसात. मागण्यो नव्यो मागण्यो वाडटात. पहिल्यो प्रामुख्यान हो जो विधानसभेक आरक्षण हो एक मुख्य आमचो डिमांड उरलो आसा. हो गोविंद गावडे जे ट्रायबल मंत्री जायना फुडें ताणें फॉरेस्ट एक्ट हो एक उरलो, पण ताका चालना दिवपाची आनी ताणें हाजे पयली सुरवात केल्ली आसा. डिसेंबर पर्यंत हो जे 10,000 लोकांचे जे अर्ज आसात तांकां न्याय मेळटलो. प्रामुख्यान हेच चड उरले. आनी जो दिल्ली कडेन निगडीत आसा तो विधानसभे आरक्षण, सो हाजे खातीर सुद्दां सतत आमचे प्रयत्न चालू आसात. आमकां खात्री आसा ह्या 12 मागणी पुरी जातल्यो. खात्री आसा की हो जो मुख्य आसा जो आरक्षणाचो तो येणाऱ्या काळांत अधिकाऱ्यांक मेळटलो. कितलो टेप लागतलो असो दिसता तुमकां साधारण? इट इज ताचेर आसा. ते घटनेक सुद्दां फुडले इलेक्शन, फुडले विधानसभा इलेक्शन मेळटलें तुमकां असो.